साहेब आज हांगा एक अमोनिया लिकेजाचो एक इन्सिडेंट जालो एक बोटीचेर ताजेर साहेब तुमचें कितें म्हणणें आसा ह्या इन्सिडेंटाचेर? म्हाका आतांच कळ्ळो कितें असो इन्सिडंट जाला म्हणून आमचे लोकल्सांनी म्हाका सांगलें कितें हांगा एक बोटीचो आनी स्पेशली अमोनिया जी येयलेली आसा आनी तेजो खंय तरी लिकेज जाला म्हणून आनी एक बोवाळ जाला म्हणून इमिजिएटली हांवें जो फायर ब्रिगेडीचो इन्चार्ज आसा ताका हांवें फोन करून तेजे कडसून इन्फॉर्मेशन घेतलें कितें जालां आनी हांव मुद्दाम ह्या सायटीचेर पळोवपाक लागून येयला. खरेंच तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें कितें हो जो इशू आसा आमचो अमोनिया टँकीचो हो एक सारको टायम बॉम्ब कसो आमकां आख्ख्या मुरगांव गोंयकारांक लागून आसा. आनी आयज हे टायम बॉम्बाक लागून आमी कितलेदां हो इशू हांव रेज करीत आसा. स्पेशली एसेंब्लीन सुद्दां हांवें हो इशू रेज केलेलो आसा कित्याक जी अमोनिया टँक आसा आनी अमोनिया म्हणटा तो एक डेंजरस प्रॉडक्ट आनी हांव एवरी टायम मागतालो तेंचे कडेन कितें बाबा हेजे मॉकड्रील जावचें म्हणून. मॉकड्रील कशें जाता कोण करता आमकां पब्लिकांक आनी आमकां एज अ लोकल रिप्रेझेंटेटीव आमकां कांयच खबर नासता. आयज जेन्ना मॉकड्रील जाता जाल्यार हेज्या भितर पब्लीक इनवॉल्ड आसूंक जाय. इन केस ऑफ एमर्जन्सी पब्लिकांक कळोंक जाय बाबा कशें प्रिकॉशन घेवंक जाय. सो जे मॉकड्रील जाता पळय तेजे भितर जाता काय जायना तें आमकां खबर ना कित्याक इट इज अ रेस्ट्रिक्टेड एरिया ऑफ एमपीडी. कोणाक भितर वयपाक मेळना आनी पब्लिकाक तर खबरूच आसना फाल्यां कितेंय जालें जाल्यार हूय कोणाक इफेक्ट जातलो. इफेक्ट म्हणटा तो पब्लिकाक जातलो. सो पब्लीक शूड नो बाबा हेजें प्रिवेंशन कशें करप आनी कशें घेवप. आयज खंय तरी हो इन्सिडंट जाल्लो आसा. ही बोट आमकां दिसता ही हांगा येयलेली आसा ओस्लो सेंट ओस्लो म्हणून ही बोट हांगा आसा जी येयलेली आसा. आनी सकाळी जेन्ना ती अमोनिया घेवन येयलेली आसा आनी जेन्ना ते डिस्चार्ज तेंचे चालू आसलेले बोटीनसून जे अमोनिया टँक आसा थंय स्टोर करपाक लागून तेंच्यांनी जो तेंचें काम चालू आसलेलें तेन्ना थंयसर इन्सिडंट जालो आनी खंय तरी ती अमोनिया आसा ती लिकेज जाली. सो लिकेज जायना बरोबर इमिजिएटली ते बंद दवरले फायर ब्रिगेडीक आफयले आनी आतां खंय तरी म्हाका दिसता ती कंट्रोलान आसा. बट खंय तरी तेंचे रिपेरींग वर्क चालू आसा आनी सद्या तेंच्यांनी स्टॉप दवरलेले आसा. म्हाका कितलें सोदता कितें देवाच्या कृपेन दामबाबाच्या आशिर्वादान आयज खंय तरी हो जागो जो आसा ती अमोनिया टँक आसा तेजे सायडीकूच आमचो खापरेश्वर आसा. खापरेश्वराच्या आशिर्वादानूय हांव म्हणूंक शकता कित्याक हो इन्सिडंट जो आसा पळय खंय तरी टाळलो. समज असो इन्सिडंट जाल्लो एक वायट जाल्यार कोण जबाबदार आसलेलो. आयज हेची जबाबदारी कोणूच घेयना आनी हांव आजून पर्यंत सांगता हो टायम बॉम्ब आमकां आमच्या मतदारसंघान आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन नाका. हो शिफ्ट करचो जशी IOC टँक जशी शिफ्ट केलेली आसा सगळी. हो अमोनियाचो जो टँक आसा जे ZUARI एग्रो केमिकल जो हे आसा ओनर्स आसा तेंच्यांनी तो शिफ्ट करचो. आनी हांव MPDकूय सांगपाक सोदता अशे डेंजरस जे प्रॉडक्ट्स आसा जे आसा ते एका टायमाचेर तेंच्यांनी स्टार्ट केले ते सोडून दी. बट आतांच्या काळान आनी आतां जे पॉप्युलेशन हांगा वाडपाक लागलेलें आसा म्हाका दिसता हो हांगासून शिफ्ट करपाची गरज आसा.